1976 सालात जेन्ना मदर तेरेसा गोंयांत आयिल्ली तेन्ना तिणेन आपली एक संस्था उगडलेली जिका आमी मिशनरीज ऑफ मदर तेरेसा म्हणून वळखतात, जातून गरीबांतल्या गरीब लोकांक आदार मेळटालो. फाटल्या 49 वर्सां ह्या संस्थेन गरिबांची सेवा केली. पणजेन आशिल्ल्या एसेस्तेसिया गोवा कमिटीन ह्या संस्थेक भायर सरपाचो आदेश दिलो, जाचेर सामाजीक कार्यकर्तो मारियानो फेर्रांव आनी फिडोल परेरा हांणी आवाज उठयलो आनी मागणी केली की त्या संस्थेक परत हाडपाचे. तांच्यो मागण्यो मान्य करून एसेस्तेसिया गोवा कमिटीन तांकां 30 दिसांचो वेळ दिलो. हो वेळ तांकां खूब कमी दिसलो, कारण ह्या संस्थेची मदर सुपेरियर म्हणजेच हेड सिस्टर इंडियेच्या भायर आसता आनी तिका येवपाक वेळ आसा. तशेंच एसेस्तेसिया गोवा मेंटेनन्साक आयला. डॉक्टर ओदेत लोबो हांणी थळाव्या लोकांच्या सांगातान फुडाकार घेवन आज पेटिशन फायल केला आनी एसेस्तेसिया गोवा कमिटी कडेन जर जमना जाल्यार गोंयचो लोक मेळून तांकां मदत करपाक तयार आसा अशें सांगलां. मारुया एक नजर. I'm from Panjim. I was the one who has taken up this issue of the Missionaries of Charity from the day one, along with the support of activist Fidel Pereira and activist Marian Ferrao. And the thing is that we have been following it up with the sisters at Calcutta and here at Goa. And the thing is that we have also met the president, who has said that he will give send a letter for reconsidering their decision and give them a time limit of 30 days. And the thing is that, but nothing is mentioned that they will repair the roof, because it is leaking a lot and it is getting flooded inside, and where the inmates are getting sick and they need a special care and everything. So now, so आमी कितें सांगलें तांकां की 30 days is very short, चड उणें, कित्याक आमकां कळूंक येयला की मदर जनरल कोण डिसायड करता ते इंडिया भायर आसा, आनी ते येतले ऑक्टोबरान, आनी 30 दीस चड शॉर्ट आहा. आनी that's why we have asked the sisters, we have come with a resolution here, and we have to request the assistance, and nobody was there. Only the staff person was there, Mr. David, because the committee people nor even the president was available here and assistance. So we handed over to the staff who is there, one Mr. David, to hand over to the committee and to the president to reconsider their decision to wait till the month of October. But in the meantime, to send another letter to them saying that they will do the repair work, because they think, the sisters think that they will not do the repair work and they are unable to come here because it is not in a living condition, unfit condition. So the thing is that we request the president and the committee to send another letter to the Missionaries of Charity and to Calcutta to say that we are doing the repair work, and then only you all can re-enter here and continue with the social activity. So we request this committee, Assistance Goa, to please reconsider our petition to grant time, and in the meantime to send them a letter, and also because Mother General is not here, she's coming back in the month of October. Thank you. आम्ही डे वन सुटया. हांवें फिडलाक कॉल केले, बाबा मदर ट्रिसाचें हें जालां, त्या दिसा सुटया, आनी डॉक्टर वदेतात आनी आमचे बाय आहा नेच आमच्या बराबर इल्ल्या कडेन आहा, ताका हें करून आमी आयज परतून पेटिशन करपाक येयल्या, कित्याक 30 डेजांचो टायम दिल्लो मदर ट्रिसाक परतून हें करपाक, रिकन्सिडर करपाक. आनी डॉक्टर वदेतान सांगलां कितें कितें हडल आहा पळय तें आमचो आमी फॉलो अप करता. इवन आमी तेंचे पळय हिंगा प्रोविन्शियल आहा थिंगा लेगून आमी फॉलो अप केले, आनी तेणी आमकां सांगलां हें मदर सुपिरियरानूच हें घेवपाक जाता म्हणून, आनी ती आवट ऑफ इंडिया आहा, आनी ती आवट ऑफ इंडिया येतोच ती आपणाचें कितें आहा पळय तें बाय मीन टायम जे बी डेलिकेट कंडिशनान हें पळय हें आहा थिंगा रावोंक जायना, ते मातशें तेणी तेजेर नदर मारची आनी ते वेगींतल्या बेगीन तेणी हें करचें, रिपेर करचें
आणि मदर ट्रिजाच्या एकाय मिशनरी वा मदर ट्रिजाच्या तांकां सांगचे आमी रिपेर करता आणि आमी तुमी रिकन्सिडर करून हें करीत जाल्यार आमकां गोंयकारांक आनी जे पळय लोक मजत घेतात तांकां जाय ते बऱ्याक पडटलें. आयज आमी पॅटिशन घेवन येयल्ली डॉक्टर लोबोनू एक स्टँड घेयला की आपण सिस्टर्सांक घेवन येतोलेच म्हूण हिंगा अँड अलॉंग विथ हर मी अँड मारियान स्टूड बाय. आतां पॅटिशन घेवन परतून येयले आमी रिकन्सिडर करपाक एक कमिटीक आनी सांगपाक मातशें तांकां टायम दियाय कित्याकू जी हेड आहा जनरल शी इज आउट ऑफ स्टेशन. In fact, she is in Africa, wherein she is supposed to come down probably by mid of October or by end of October. So, that 30 days जे दिले तांकां is not sufficient. Secondly, चोवपाक गेले जाल्यार हे कंडिशनां ना हाल्यां तर ती येताय म्हणली. If you see, we have been visiting these sisters. आमी तेंगेल्या शेल्टर होमाक गेले आनी जायतीं जाणटी डिसेबल जेश कोन आहाय आनी जेश कोन ह्यो सिस्टर्सो तेंची कुयदाद घेताय. दे आर बेड रिडन, दे कांट मूव, दे कांट इवन क्रॉल म्हणटाय जेश कोन तेंकां उबान घालूंक पडटा, उबान हाडूंक पडटा. सो हे कंडिशनां ना तेंकां हिंग दवरपाक. There are few which have to be fed, which have to be lifted, तांकां पॅम्पर घाल, तांकां धुवपाक पडटा, पुसपाक पडटा, क्लिनींग पडटा. सो हे कंडिशनाक ना, हे रिपेराक येयला. सो सिस्टर्सांक जेश कोन आमी उलयले ते जाणा सिस्टर्सी म्हणपा लागल्यो तेंगे घाण दो न्हू आनी जेश कोन मागीर यू नो रिपेर वर्क केलें जाल्यार कित्याक आख्खें उंचल्यान चोयलें जाल्यार आख्खें गोठा उदक कोण गोठा कोणच्यान गळो आहा आनी क्रॅक येयलो आहा आख्योय. सो हाफा तें तुमी चोयलें जाल्यार एश कोन बँड जालो आहा. सो ते रिपेरा येयलो आहा. So we have to repair that, and to repair this will take lot of time. So हांव हिंगा कमिटीको मागोता as they say the Goa committee ji ha, they are doing an excellent job. I'm asking the president also Neville to reconsider this petition what we have given again and give them sufficient time and to repair this. आमी सोगली हाय हेल्प करपाक तेंकां. सो जाय जाणांनी मुळोले हा आमी हेल्प करपाक रेडी आहाय if they take an initiative to repair this and give it back to the sisters. So आमी मागताय कमिटी कडे प्लीज रिकन्सिडर दीस. आतां आमी रेजोल्युशन घेवन येयले ते जाणा हें पेटिशन दिवपाकू कोण आसो ना. फकत ऑफिस बॉय आसलेलो डेविड. आमी डेविडा कडेन हें दिलो हा आनी डेविडाको मागलो हा तेक सांगोन की हे तुमी कमिटीको दिचे आनी आमगे सिस्टर्सांक परतून हिंग हाडचे म्हूण. कित्याक हो जागो सिस्टरान बरें मोगान हो दवरलो आनी मादर ट्रेसा गेले हिंगा जायते मेमरीज आहाय. शी हॅज वर्क फॉर द डेस्टिट्यूट, फॉर द ऑर्फन्स, फॉर द इन्फंट्स, फॉर लॉट ऑफ मदर्स which were there old. So she has struggled. So that has to go back to them again and only to them. So begging and pleading to the committee that it has to go back to the sisters, begging and pleading to the sisters to come back once it is repaired. आता also म्हाका सांगपा जाय ही आता संस्था जी हा ती मदर ट्रेसाकूच वचपाक जाय आनी कोणाकूच न्हू. कित्याक फुडले म्हाका खबर ना जायत चलता गोंया हिंग बिल्डर लॉबी दुकान घालपा जाता. सिस्टर येवपा सोदनाय आनी केसो काणयो त्यो काणयो ह्यो काणयो आम केसल्यो काणी आयकपा नाका. हे पोतून सिस्टरांक वचपा जाय. हिंगा कोणा बिल्डर लॉबी बी इनवॉल्व जावपा शिरपणा ह्यो काणी सांगोन रिपेराच्यो आनी केसोल्यो आम कोताय. सगलो लोकमेन हिंगा एक रेडी आहा करपाक हे रिपेर वर्क. सो हांव हिंग मागोता आमगे संस्था कडेन ही परतून येवपा जाय आनी कमिटी कडेन मागोता परतून मदर ट्रेसा गेलेच सिस्टरां कडेन वचपा जाय. एंड नोबडी शूड गेट इनवॉल्व इन दीस. कित्याक आयको येत तेश कोनू कोमुदाद लँड कॅप्चर केलो आहाय, दोंगर कॅप्चर केलो आहाय, कितना कॅप्चर केला आनी हें करपा उगोच जाय. सिस्टरां एक काळे आतां परतून आपयताय. सो म्हाका आतां ही डिफरंटूय स्टोरी जाल्यार खबर ना
कित्याक आमी पेटिशन आफ्टर पेटिशन फायल करीताय फॉलोअप करीताय सो आजून देखून हे रिपेराक गेल ना सो हांव मागोत कमिटी कडेन हे रिपेरा वचपा जाय जाता तितू बेगीन आनी जाता तितू बेगीन तेंकां हाडपा जाय थँक्यू आतां पळय फिदोलान पळय सांगलां तेजेरूच हांव ह्यो थोडेच सांगूंक कोत्ता की हो जावन आहा प्रायम एरिया आनी ह्या प्रायम एरियेचेर जायत्या जाणांचे स्पेशली हे बिल्डरांचे दोव आसून आमचे बॅकस्टेबर्स आहा हिंगा बॅक बायटर्स आहा तेणी आमच्या मोदें राबोवन हो दिसपोट केल्ल्या कडेन आहा थोड्यांनी हांव नांव सांगना टायम येयलो म्हणून तेंच्याय हांव एक्सपोज कोत्तलो आनी एक्सपोज केले म्हणून जे मनीस कोण आहा पळय ते तुमकां कळटले बॅक स्टेबर्स कडेन आनी तेकाच लागून हांव ह्या सनसेट गोवाच्या कमिटीक सांगता जरी तर तुमी तेंच्या शिकवण्यांचेर रावले आनी तेंच्या आयकोन रावले तुमकांय खूब त्रास जातलो तेका लागून हांव मागतां जे पळय तुमी हें घेतलात रेजोल्युशन घेतलात जे पळय मिशनरी ऑफ मदर ट्रिजाक वचून हाडपाक तांकां आमी पळय टायम मागला वो तेणी मागीर टायम मागला कित्याक मदर सुपिरियर थिंगा ना म्हणून भायर आहा म्हणून तो तांकां दिवचो आनी हें रिपेर करपाक तुमी हातीन घेवचें तुमकां मजत जाय की गोंयकार गोंयान आसात गोंया भायर आहात आनी अख्ख्या संवसाराचो लोक तयार आहा तुमकां सपोर्ट करपाक इतलेंच म्हजें सांगून आनी हे बॅक स्टेबर्स आनी बॅक बायटर्स पळय आहा तांकां ही म्हजी ह्यो मॅसेज तुमी फाटीं राबात तुमचें काम तुमी करात ह्या हेच्या मध्ये तुम्ही पडो ना देव बरें